राज्यात शिगमोत्सव व्हडा दबाज्यान चालू आसा। लोकांची शिगम्याक व्हडा संख्येन गर्दी आनी उमळशीक पळोवपाक मेळटा। शिगम्याच्या मिरवणुकेत आकर्षक चित्ररथ, लोकनाचाचो आस्पाव आशिल्लो। पळयात वास्को आनी पर्वरी वाठारात मनयल्ल्या शिगमोत्सवाचे कांय उर्बेभरीत खीण। पारंपारीक शिगमो आणि गोंयभरांत सगळ्याकडे आज शिगम्याचो एक वारो चालू आसा। गांवांनी सुरू जाल्लो हो शिगमो आज शहरांनी पाविल्लो आसा आणि आज सरकार पसून ताका मोठ्या प्रमाणात सपोर्ट करता। आज म्हाका दिसता आता रोखडोच चित्ररथ आनी आमचो रोमटामेळ, पारंपारीक आमचे नाच हे सगळे आमकां पळोवपाक मेळटा आनी खऱ्या अर्थान आमची संस्कृताय कितें, आमचे दायज कितें आनी आमी कितें राखून दवरपाक जाय ह्या शिगम्यांसून आमी सगळ्या लोकांक दाखोवपाचो प्रयत्न करता। आज चित्ररथ जेन्ना जाता, आज आमी सदांच म्हणटा की गोंय ही कलाकारांची खाण आणि कलाकारांच्या खाणी भितर आज इतले सुंदर आज आमकां चित्ररथ पळोवपाक मेळटले। तातूंत भितर आमची हिंदू मायथॉलॉजी आज आमकां पळोवपाक मेळटा। आमच्या युवा पिढीक नाल्यार आमच्या फुडल्या पिळगे खातीर हें पळोवप आनी आमचे मायथॉलॉजी कितें आशिल्ली, आमचे संस्कृती कितें आशिल्ली ही सगळें हाजे वयल्यान आमकां कळून येता। आतां आमी मेळ पळयतले, रोमटामेळ पळयतले। रोमटामेळा भितर इतले सुंदर प्रमाणे नाच, आमचे पारंपारीक वाद्यां, आमचे पारंपारीक ढोल हे सगळे जेन्ना बडया पडटा ढोल ताशांची, म्हाका दिसता एक वारें म्हणजे इतलें सुंदर जाता की खंय तरी आमकांय बरें दिसता की आमचो पारंपारीक शिगमो हो मोठ्या प्रमाणात सेलिब्रेट जाता। आज युवकां मदीं, युवती मदीं हो शिगमो हे जाला आनी आमची युवा पिढी हो शिगमो फुडें व्हरपा खातीर सज्ज आसा अशें ह्या सगळ्या हातूंतसून दिसून येता। उत्सव म्हटल्यार शिगमोत्सव म्हटल्यार आमची संस्कृती, आमची परंपरा आनी हो आमचो एकतेचो उत्सव। तो उत्सव आम्ही सगळे वास्कोकार, मुरगांव तालुक्याचे लोक कित्येक वर्सां जाली मोठ्या दबाज्यान करता। ह्या वर्सा आमचो लोकप्रिय आमदार जो दाजी साळकर जावन आसा, जो 4थ्यांदा शिगमो उत्सवाचो अध्यक्ष जाल्लो आहा। जाल्यार आयज तुमी पयले फावट आमकां सरकारान डायरेक्शन दिला की बेगीन करपाचें म्हणून, जाल्यार आमी पयल्या वर्सा बेगीन इनॉग्रेशन केलें। रोमटामेळ बीन सुरवात जाल्लेली आहा। चित्ररथ ऑलरेडी 40 चित्ररथ येयल्लेले आहा आणि जाता तितके बेगीन गेल्या वर्सा सहज जाली। आमी प्रयत्न करतले 12 ते 1 पर्यंत हो शिगमो उत्सव समाप्त जावपाक। जाल्यार आमचो शिगमो उत्सव सुरवात जाता तो की आमी दामबाबाक आमच्या एक गुलाल लावन आमी पयलो आमचो देवाक कलर लायता दामबाबाक आनी तेंचे कृपेन आता कितकी वर्सां जाली कसलेच विघ्न येवंक ना, बऱ्यापैकी शिगमो उत्सव जाल्लो आहा। जाल्यार आमी गुलाल लायल्या उपरांत आमी हांगासर म्युनिसिपालिटी समोर विविध कार्यक्रम करता। जाल्यार कार्यक्रमाची सुरवात जाता, नाटक जाले, मागीर काल आमचो भजन क्लबिंग म्हणून जालो, एक ऑर्केस्ट्रा जालो, बोरवणकर येयल्लो। जाल्यार सगळ्यान एक आमची फॅमिली एक कॉमेडी नाटक हाडलेले, बरे कॉमेडी नाटक एकदम सुरवात जाला पळय ते सोंपा पर्यंत लोकांनी इतकी उमेदीन हांवें म्हाका दिसना इतके नाटक ह्यान पयलीं ह्या स्टेजीर केन्ना केल्ले। जाल्यार आमचो प्रयत्न आसता आमच्या अध्यक्षाच्या खाली बऱ्यान बरे कार्यक्रम करपाचे। आयज हांगा रोमटामेळ आनी चित्ररथ जाताले। चित्ररथ ही आमची सांगला तशें संस्कृती आनी परंपरा, जशें की साक्षात दिश्टी पडटा की मारुती बीन पळयलो आगवाळ्यांसून आकाशांसून देवूच देवले कशें दिसता। आणि सालिगांव आणि पर्वरीच्या जोडपावलान कार्निवल शिगमोत्सव हे आमी दोगूय जाण मेळून बऱ्या दबाज्यान सेलिब्रेट करता। कित्याक सदांच पणजे, म्हापशां सगळे मेट्रो जाताले, पूण ही संख्या अर्दी सगळी वेवस्था पर्वरी आनी सालिगांव शिफ्ट जाली, लोक शिफ्ट जाले। पूण म्हाका दिसता फेस्टिवल्साची जाणीव घेवपाक नाल्यार तांकां तांचे पार्टिसिपेट जावपाक वचून पळोवपाक एक संदी मेळची ह्या विचारधारान दोगांयनी आमी चिंतलें की पर्वरी आनी सालिगांव दोगूय जाण मेळून आमी हांगा करया म्हणून। लास्ट 4 वर्सां सेगोदीत आमी हांगा बऱ्या प्रमाणात सर्वीस रोडाचेर शिगमोत्सव मनयतात। लास्ट इयर फ्लायओव्हराचें काम आशिल्लें आनी सगळ्यांनी विचार केले की लोकांची भावना समजून घेतली, सगळ्यांक उत्साह आशिल्लो बरो, पूण लोकांची भावना, ट्रॅफिकाचो इश्यू आनी फ्लायओव्हराचें काम हे विचार करून आमी शिगमोत्सव तसो सेलिब्रेट केलो ना। पूण ह्या वर्सा त्या 1 वर्सा भितर फ्लायओव्हराचें काम जाता इतले बेगीन करून घेतले, नवी लेनूय ओपन केली आनी कोणाकूच त्रास जावचो ना अशें विचार करून सगळे कलेक्टर, पुलीस, ट्रॅफिक सगळ्यां कडेन उलोवन मागीर आमी डिसायड केलें की सर्वीस रोडाचेर आमी परत हांगा शिगमोत्सव सेलिब्रेट करूया। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधवणे, अरुण नाईक।